Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. पयलीं जे प्रिलिमिनरी डिसिजन जेका आमी म्हणटलो फावंडेशन कोर्स सुरू जावपाक जाय, जे 3 वर्सां ते 5 वर्सां पर्यंत. आत्ताच्या घडीक हो गव्हर्मेंटान सगळ्यांक विश्वासान घेवन तालुका लेवलाचेर तांकां विश्वासान घेवन कितें कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल आसा आनी सुरू करपाचो एक डिसिजन घेतला, जेणे करून आमी म्हणजे एक वर्सभरा भितर आमकां ग्रीप येतली की एक्झॅक्टली कितें कितें डिफिकल्टीज आसा. ताच्या खातीर पयल्यान पयलीं those are interested ready तेंच्यांनी फॉर्म भरून दिवप, तेंच्यांनी इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें आहा, टिचर कितें आहा. प्रायमरी 1st to 4th चलता आनी तेंच्या कडेन पयलीं के जी चलताल्यो. ओके, म्हणजे लोअर KG 1 lower KG 2 हेच कन्वर्ट जातलें फावंडेशन 1 फावंडेशन 2. ज्या जाग्यार डिफिकल्टीज आसा थंयसर मागीर गव्हर्मेंट विचार करतलो की गव्हर्मेंटान खंय खंय इंटरवीन करपाक जाय तें. बट आमी गव्हर्मेंट स्कुलां म्हणून ज्या जाग्यार आसा from the primary to the secondary, म्हणजे पयली ते 10वी पर्यंत, त्या जाग्यार government have decided to go ahead with that. Aided स्कुलां बाकीच्यांकूय आसा, तांकांय आमी फुडें वचप अशें डिसिजन घेतलां. फुडल्या एक 15 दिसाच्या भितर गव्हर्मेंटा कडल्यान जी नोटिफिकेशन्स ह्या विशयाचेर बीन इशू जावपाक जाय त्या विशयाचेर सगळ्यांक पयल्यान तरी एक मिटींग जातली तालुका लेवलाचेर आनी ताच्या उपरांत सगळ्यांक विश्वासान घेवन ती नोटिफिकेशन इशू जातली. कितली स्कुलां अशें करूं शकता तुमकां रिपोर्ट येयला? अजून रिपोर्ट येवंक ना, पण आमचो अंदाज आसा की ऑलमोस्ट 90% स्कुलांनी पॉसिबल आसा. म्हणजे एडेड आसतले तर पयली ते 10वी पर्यंत आसाच आसा, के जी तेंच्यो आसाच आसा, त्यो के जी फक्त आमी जॉयन करताले आनी फावंडेशन कोर्स करताले. हार्डली खंयसरूय 10% चड असो प्रॉब्लेम जातलो, बट थंयसरूय बी गव्हर्मेंटाची तयारी आसा, गव्हर्मेंट इंटरवीन करून तो विशय सॉल्व करता. आनी हायर एड्युकेशन लेवलाचेर अजून विशय NEP सेंट्रलाच्यानूच क्लियर ना कितें जावपाक जाय तो. म्हणजे it should be the 2 university, 1 university, professional university. आनी we are waiting for their decision. Till their decision येयना, म्हणजे तांचें डिसिजन NEPच्यान सेंट्रलाच्यान येयना तो पर्यंत तेजें डिसिजन काय घेतलें वयचें ना. पण तेजो कंटिन्युअसली एक एकाडमिशियन कमिटी तेजी काडून तेज्यांनी कंटिन्युअसली तेजो स्टडी करप वर्सभर आनी कशा पद्दतीचें हायर एड्युकेशनान आमी फुडें वचपाक शकता हाजेर तेंच्यांनी स्टडी करीत रावप आनी तो चेअरमॅना कडेन सबमीट करून चेअरमॅना कडल्यान म्हाज्या कडेन. हय, इलेक्ट्रॉनीक सिटीची रिव्यू घेवपा खातीर थंयसरले आशिल्लो ताजो पुराय आपली मिनिस्टर IT minister आशिल्ली, सो that बरीचशीं कामां इलेक्ट्रॉनीक सिटींतली फुडें पावल्या. थंयसरलें इन्फ्रास्ट्रक्चर सगळें रेडी जालां. जाता तितके बेगीन तो टेंडरूय आमी थंयसरले प्लॉट्स बीन जे आसा ते टेंडरूय करतले आनी जाता तितके बेगीन इलेक्ट्रॉनीक सिटी सेटअप जावपा खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसा.